मंगलार आंब्याचें पुराण फुडें व्हरता आसतना कोंकणींतल्यान ह्या सिरिजान इंग्लीश आनी कोंकणी हे दोनूय तरेचे व्हिडियो हांवें ह्या प्लेलिस्टान म्हज्या अंतर्भूत केल्ले आसात, कित्याक हे टी व्हीवाले किंवा चॅनल्स आसात ते व्हडलेशें लक्ष अशें हाजे कडेन दिनात आनी हे तथाकथीत म्हणटा ते बुजबुजतात. आमचे एक्सपर्ट जे लोक आसात ते कितें म्हायती हांगाच्यान थंयच्यान कॉपी पेस्ट केल्ली लोकांच्या माथ्यार खपयतात आनी तीच मागीर परते दुसरे यूज करून हें चक्र चालूच रावता. प्रत्यक्ष बाबा बाजारांत वचूंक जाय, त्या लोकां कडेन उलोवंक जाय, बागायतींनी वचूंक जाय, निर्ला शिवोले आंब्याच्यो ज्यो बागायती आसा त्यो पळोवंक जाय, झाडांची म्हायती घेवपाक जाय, ती फुलता केन्ना, तांकां बाबा मोर केन्ना येता, तो मोर कितलो उरता, ताका कितलीं फळां जातात, ती फळां मागीर कितलीं उरतात, तातूंतल्यान आंबे मागीर झाड पिके म्हणटा ते खंयचे आनी झडयल्ले खंयचे आनी आपशींच पडिल्ले खंयचे, हे सगळें कळपा खातीर तुमकां खूबच तातूंत संयम जाय, पेशन्स जाय. तो आमच्या तथाकथीत एक्सपर्ट्स गोंयान जे म्हणटात आनी टीव्हीचेर बडबड करीत आसतात वेगवेगळ्या चॅनल्साचेर, तांकां कितेंच खबर नासता, पूण परते परते येवन ते आपले एक म्हणून कितें तरी एक भाशण तयार करतात आपलें, आनी ते ताका लागून म्हत्वाची जी म्हायती आंब्याची जी लोकसंस्कृती आसा, आंब्याचें जे मानववंशशास्त्र किंवा एन्थ्रोपॉलॉजी आसा, आंब्याचो जो एक लोकवेद आसा तो लोकां पासून पयस उरता आनी हे लोक कोणाकच हांकां विज्ञानाचो कुस्कोटाचो गंध ना. तांकां बाबा मँगोची बायोलॉजी म्हणून आसता, मँगोची टॅक्सॉनॉमी म्हणून आसता, मँगोची मॉर्फॉलॉजी म्हणून आसता, जेनेटिक्स आनी जिनोमिक्स म्हणून आसता, हांची कुस्कोटाची म्हायती ना. म्हणटकीच म्हज्या सारक्या सायंटिस्टाचेरय जबाबदारी येवन आयज पडिल्ली आसा.